आज म्हाका तुमकां अर्जंट आपोवचें पडलें कारण फाटले 3 दिसां भितर गोंयचे वेगवेगळ्या कोस्टल बेल्टांतले पर्टिक्युलरली कलंगूट, कानोळे, अंजुना वागातोर, टिटोज लेन ह्या सगळ्यातले जे बिझनेसमॅन आसा, जे क्लब ओनर्स, बार ओनर्स, जे रेस्टॉरंट ओनर्स आसा, शेक ओनर्स आसा, ते येवन मेळ्ळे काल आनी तांणी एक गजाल सांगली की फाटले 4 म्हयने जाले अशे तरेन एक्सटॉर्शन चल्लां म्हणून आमकां हप्ते बसयल्या म्हणून जे पयलीं आमी 50,000 लाख रुपया दिताले ते 3 लाख 4 लाखाचेर पावयल्या म्हणून आनी हातूंत भितर खंयचे तरी पॉलिटिशियन इन्वॉल्व आसा म्हणून कारण जे कोण प्रकाश, जे कोण सचिन थंय जांची नांवां घेवन आज ते हप्ते वसूल करतात ते इतले मायज रेटीचेर पावले आसा की ते म्हणटा आमकां धंदो करपाक शक्यच ना म्हणून अशीच परिस्थिती चल्ली जाल्यार एक तर आमकां धंदे बंद करचे पडटले नाल्यार बिझनेस बंद करचे पडटले. पयलींच ट्युरिजमाची बारा वाजल्या गोंयांत. ज्या तरेन इन्फ्रास्ट्रक्चराचो इफेक्ट जाल्लो आसा, ज्या तरेन इन्फ्रास्ट्रक्चर इतले कमी जाल्ले आसा, इतली वायट परिस्थिती जाल्ली आसा, तातूंतल्यान ट्युरिजम देंवलें हें म्हाका दिसता कितले आमी बोब मारली तरी कळपाक जाय की हे खंय ना खंय तरी ट्युरिजमाक इफेक्ट जाला. तातले तातूंत जे उरिल्ले ट्युरिस्ट आज गोंयांत येता तेय जर बंद जाले जाल्यार गोंयची परिस्थिती कितें जातली. हातूंत भितर लोकल MLAंचें नांव येता जे कोस्टल बेल्टाचेर आसा. हातूंत भितर ते लोक जे भोंवतात ते वयले बॉसांचे पर्यंत नांवां घेवपाक लागल्या. सो म्हणजे हाजेर कोणाचोच कंट्रोल नाका की गोंय एक एक्सटॉर्शन स्टेट जावन पडला. गोंयच्या बिझनेसमॅनांचो हांव लॉयर आसा. आय एम द लॉयर फॉर रेस्टॉरंट अँड Hotel Owners Association also for and as a lawyer also I have to make this statement. काल लॉयर म्हणून ते म्हाका मेळिल्ले बट एज अ पॉलिटिशियन म्हणून म्हजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता हे सगळे ओपन करपाची, हे सगळे सरकाराक दाखोवन दिवपाची. इट इज नेसेसरी की चीफ मिनिस्टर एज वेल एज ट्युरिजम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर बाय प्रमोद सावंत आनी जो आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर आसा रोहन खंवटे हांणी इमिजिएट हातूंत इंटरवेंशन करपाक जाय. जे टाउटिंग जे बीच सायड चल्लां, ज्या तरेन टाउटिंग धंद्या खातीर जो आज थंय कॉम्पिटिशन चल्लां आनी ज्या तरेन एक्सटॉर्शन चल्लां ते बंद जावचें पडटलें. कारण ह्या प्रत्येक क्लबां कडल्यान, प्रत्येक जे रेस्टॉरंट आसा कायदेशीर धंदो चलता आसतनाय कसली ना कसली तरी निमतां करून तांचे कडल्यान हप्ते वसुल्ले जाता. आनी हप्ते इज नॉट इट स्मॉल थिंग. इट इज बिटवीन द रेंज ऑफ 50,000 to 2 lakhs, 3 lakhs, 4 lakhs. धंदो कसो करप ह्या लोकांनी. सो ते म्हणटा अशीच परिस्थिती जर जाली जाल्यार गोंय सोडून आमकां धंदे बंद करून वचचे पडटले. खूब गोंयकारूय इनवॉल्ड आसा ह्या धंद्या भितर. आज तांची थंय बार चलता, रेस्टॉरंट चलता आनी ट्युरिजम बिझनेसाचेर ते थ्रायव जाता. पूण जर ट्युरिजमूच उरलें ना आनी ह्या अशा प्रकारच्या हप्ते वसुलींतल्यान ट्युरिजमूच जर बंद जालें, बिझनेसूच जर बंद जालें जाल्यार गोंयांत लोक येतले कित्याक. कसिनोच खेळपाक येता अशें ना गोंय लोकांक. आज तीच परिस्थिती जाला आनी तेंच नांव गोंयांक उरलां निमाणें की आमी गोंय हें कसिनोचें राज्य जालां म्हणून. पूण हे जर बंद जातले जाल्यार खंय ना खंय तरी कोस्टल बेल्टाचे जे MLA आसा तांचेरूय खंय ना खंय तरी एक वचक दवरची पडटली. कारण प्रत्येक फावटी जेन्ना जेन्ना हे हप्ते वसूल करपाक वता तेन्ना जी नांवां येता दॅट इज व्हेरी डिस्टर्बिंग. इट इज टायम चीफ मिनिस्टर इंटरव्हिन्स अँड फायंड्स आउट हू आर इन्वॉल्वड इन दीस, हू आर दीस प्रकाशीज, हू आर दीस सचिन्स, सो दॅट इमिजिएट एक्शन इज टेकन इन द मॅटर. ह्या लेवलाचेर इन्वॉल्व आसा मिनिस्टर MLA? पळय MLA काय रस्त्यार भोंवना. जे भोंवता ते टाउट्स आसा. आतां तातूंत भितर हांव तुका पर्टिक्युलरली सांगूंक शकता कारण नांवां घेवन म्हाका जी सांगल्या ती कांय बिझनेसमॅनांनी नांवां घेवन सांगल्या म्हणून तुका हांवें सरनेम सांगनासतना नांवां सांगली की कोण कोण इनवॉल्ड आसा पळय ते. आनी हे जर हांकां जर ऑथॉरिटी ना जाल्यार पुलीस हांचेर कारवाय कित्याक करना. सर हांकां जर वयल्यान कोणाची ऑर्डर आसा मागीर ती वयले म्हणटा ते आमकां वयल्यान बॉस म्हणटा ते. आतां बॉस कोण तो म्हाका दिसता फायंड आउट करचो पडटलो की हांचो बॉस कोण तो. कारण ते म्हणटा पॉलिटिकल बॉस. आतां बॉस गोंयांत दोनूच आसूंक शकता, एक तर लोकल MLA, एक मिनिस्टर नाल्यार टॉप बॉस. ह्यो बॉस कोण तो म्हाका दिसता पुलिसांनी खंय ना खंय तरी फायंड आउट करचो पडटलो. कारण लाखांनी पयशे वसुली जाता. इट इज नॉट स्मॉल अमावंट. देर आर थावजंड्स एंड थावजंड्स ऑफ रेस्टॉरंट्स एंड बार्स ओनली फ्रॉम कांदोलीम टू अंजुना वागातोर. अमित बाब, एज अ लीगल एडवाइस तुम्ही कितें दिता तांकां? बिकॉज आर दे नॉट लीगली देयर ऑर आज परिस्थिती अशी आसा गोंयांत. एक जर तूं लायसन्स अप्लाय करत, सिंपल गजाल, तुका एक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें लायसन्स बाकी सोड तूं, ताका 6 ते 7 म्हयने लायता. आमी आमचे धंदे आसा आमी पळयला आनी आमची लायसन्सां 6-6, 7-7 म्हयने जर दिली जाता जाल्यार सामान्य मनशाची परिस्थिती कितें आसतली. प्रत्येक गोश्टीक आज एक ट्युरिजम म्हाका दिसता ऑनलायन आसा. बाकीची जी आसा ती चडशी फिजिकल लायसन्सीस अप्लाय करची पडटा. पंचायत आर ब्लॅकमेलिंग, पंचायत आर अंडर कंट्रोल ऑफ सर्टन MLAs. ते म्हणटा की मागीर हे करना जाल्यार MLA मागीर फोन करता. मागीर येता तुजे ऑथॉरिटीज, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसूं किंवा तुजे CRZ आसूं, प्रत्येक गजालीक जर एप्लाय करतलो जाल्यार एक प्रायस फिक्स आसा. ताजे मेळ्ळ्या म्हणटकूच मागीर एक्सायज आसा, मागीर एक्सायज सोंपल्या उपरांत आनी कितें आसा. सो खंय ना खंय तरी प्रत्येक डिपार्टमेंट हॅरेसमेंट करता. आज केल्ले लायसन्स 6 म्हयन्यांनी येता म्हणसर तूं 6 म्हयने काय धंदो बंद करूं शकना. त्या 6 म्हयन्या भितर ताजेर मागीर रेड घालपाचो हें जाता. ताका हें येता की ब्लॅकमेलिंग जाता की आमी तूं करना जाल्यार रेड घातला नाजाल्यार पयशे फिक्स कर, हे फिक्स कर. म्हाका कालूच आनी कोणी तरी सांगलें की
कांय ऑथॉरिटीज तांकां सांगताले अरे चलता तशें चलू रे, कित्याक वगी लाख लाख भर सरकाराक भरता, तूं आमकां म्हयन्याक कितें फिक्स कर म्हणून. सो समहाव दीस इज happening in coastal belt particularly. Lot of people have invested crores of rupees. Their investments are at stake. It is not just their investment, Goa's businesses are at stake, and Goa's businesses which is dependent on tourism is at stake. आणि हाका खंय ना खंय तरी सरकार सर्वस्वी जबाबदार आसा. अमित बाब, ट्युरिजम इज अ बॅकबोन ऑफ गोवाज इकॉनॉमी. तर तुमी दिसना वन विंडो क्लियरन्स आसपाचें, वन विंडो लायसन्सिंग सिस्टम. ईज ऑफ डुईंग बिजनेस म्हणटा ती गोंयान केन्नाच आसली ना. इंडस्ट्री आसूं, ट्युरिजम आसूं किंवा खंयची आसूं, ईज ऑफ डुईंग बिजनेसाच्या प्रश्नाच्या नांवान फक्त एकूच सिंगल विंडो सगळें सोडूच तूं. विंडोय आसले म्हणून जायना, पण विंडोच्या सकयल एक सकयल एक दार आसता जाचे सकयल्यान हात अशेंय दिवचें पडटा, नाजाल्यार जायना. सो इट इज नॉट जस्ट अबाउट हॅविंग अ सिंगल विंडो क्लियरन्स, इट इज ऑल्सो अबाउट गिविंग ईज ऑफ डुईंग बिजनेस. जे लायसन्सीसाची परिस्थिती जे ग्रांट आसा ती सुटसुटीत जावपाक जाय. एक रेस्टॉरंट किंवा बार किंवा कितें ओपन करतलो जाल्यार वेगवेगळी लायसन्सां आसतात. ताका हेल्थ आसा, ताका टुरिजम आसा, ताका तुजें पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा, कन्सेंट टू ऑपरेट, ताका एक्सायज आसा. देर आर सो मेनी लायसन्सीस इनवॉल्व. एक 7-8 लायसन्सां ताका घेवची पडटा. फायराचें लायसन्स आसा. ही सगळी जेन्ना मेळटा म्हणसर एक वर्सभर तरी लागता. इफ दीस कॅन बी टायम बाउंड then things can be very easily done. Question is not that only. एकदा लायसन्सीस घेतले म्हणून धंदे करताचे ना. आता ते सगळे लेनींग लायसन्स आसा. टिटोज लेन आसूं, कांदोळे आसूं, कलंगूटचे धंद्याचा लायसन्स आसा, पूण तांचे कडल्यान हफ्ते वसुली करपी कोण? सम टाउट्स आर बींग अपॉइंटेड बाय सम पॉलिटिशियन्स, or we don't know who their bosses is, or are they actually authorized by any of the bosses. But if the boss is not involved, then the boss has to intervene and stop this. This is what I am asking for. Is there any legal pathway to solution? नाही, म्हाका दिसता अशेंच जालें जाल्यार we'll have to file a police complaint. आणि then all these things which is happening, it is all त्याच लिंकली CCTV पयल्यार सगळें दिसतलें रे की कोण येता, कोण भोंवता, कोण खंय वचून पयशे कलेक्शन करता. सो आमी कित्याक करपाचें काम रे? हें पुलिसाचें काम, हे सरकाराचें काम. आमी दाखोवन दिता सरकाराक की अशें करपाक जाय, पूण एज अ लॉयर इफ दॅट रिस्पॉन्सिबिलिटी कम्स ऑन वी वील टेक अ डिसिजन एंड फायल अप्रोप्रिएट. सो खंय ना खंय तरी कितले जाण जे आसा धंदेकार आसा तातूंत भितर कोण गोंयकार ना, थोडे भायले येवन धंदे करता. आतां ते धंदे कायदेशीरूच करता, पूण तांकां खबर नासता कितें आनी कितें. ते कितें ना कितें निमतां करून तांच्या धंद्यांचेर येता. आणि एट द एंड ऑफ इट दे से दॅट आतां दिनाले हॅरेसमेंट. आतां एक आयले आनी सिलींग केली तुजी रेस्टॉरंटाची. रेस्टॉरंट सिलींग केलें जाल्यार ते परत रिओपनिंग जातलें जाल्यार 4 म्हयने लागता. 4 म्हयने हॅज टू टेक केअर ऑफ स्टाफ, 4 म्हयने हॅज टू टेक केअर ऑफ एवरीथिंग दॅट इज कनेक्टेड टू दॅट रेस्टॉरंट. पण मागीर तो 4 म्हयन्यांनी प्रूव करूं की हें केलां तें सारकें न्ही म्हणून. पूण 4 म्हयने कॅन यू अफोर्ड टू क्लोज दीस बिजनेस? This is what is happening. The blackmailing leads to extortion, and this extortion is done by private persons who are acting as touts. We don't know who are behind this. This is duty of Chief Minister and Home Minister and Tourism Minister to intervene and find out who is involved. So हे tout कोणाची नांवां सांगिना तेंकां, हेंच्यांनी सांगला. बॉस म्हणटा ते, बॉस म्हणटा. आतां प्रायवेटली सांगता आसतले, काय गजाली तुका कॅमेराचेर सांगूं शकना, बट द नेम्स आर कमिंग ऑफ बॉसीस एंड दॅट दे आर कनेक्टेड टू टॉप म्हणटात ते. सो टॉप म्हणल्यार म्हणटकूच खंय ना खंय तरी देर इज अ लॉट ऑफ डाउट which comes on the boss, head of the state. So I think it is time. That's why I am saying that if you are not involved, please get into this. Tourism industry is first of all affected. Tourism industry is dying in Goa, and it is time to save tourism industry, because as you said, tourism industry is backbone of Goa's economy. आणि खंय ना खंय तरी जर backbone वांकडो जालो जाल्यार what is that? Mining बंद जाल्यार right now Goa is probably surviving on casinos. Otherwise गोंयान येवपा खातीर कारण कितें आसा? तुका न्ही एक already tourists are moving to destinations like Sri Lanka, destinations like Thailand, destinations like Vietnam, Cambodia and other Asian countries, where Southeast Asian countries have become more affordable in terms of pricing also, in terms of service also. So as Goyan yeta त्यो family have already moved to destinations like Sri Lanka and others. It's time Goa's tourism policy is also rethought of. And I think I heard tourism minister say a few days back की आपण touting खंय ना खंय तरी बंद करतलो, water sports also regularize करतलो म्हणून. And it is time, it is necessary to regularize also, because आमी पळयला ह्या इवन मांडवी भितर जे आज जे बिझनेस चल्ल्या, particularly water sports, I don't see a control over it. कारण मिरामार खंयच पिकअप ना. मिरामार खंयच टुरिस्टाचो पिकअप ना. पयर एक बोट बुडटा वाचली. It is time to check and recheck what is the situation, because was it allowed to go to that stage where when the climate was not good. So many things need to be regularized in Goa. It is high time government's intervention is done to save Goa's tourism industry.